मोगाच्या भाव भयणींनो, देवाचे कृपेन बोलतली देणपार सगळ्यांक तुमकां हांव येता. आयज 26 जानेवारी आनी आमच्या इंडियेक व्हडलो दीस, रिपब्लीक दीस. होच दीस सेलीन आनी तादेवान हो वेंचून काडला तेंच्या काजारी जिवितान. 25 वर्सां फाटीं सेलीन आनी तादेव सेंट एंड्रू चर्चान वास्को चलत गेली आल्तरा बुकार आनी वास दिली. सुखान त्याचे दुकान, कश्टान त्याचे त्रासान ती आपणाचे जीव आनी आपणाची वाट चलत रावताली. तेच वाटेन ती चल्ली देवाच्या मोगान, पेल्याच्या मोगान आनी अपुरबायेचे मोगान जेजू क्रिस्ताची सोडवणदाराची. देवा बापान तेंकां सोबीत 2 भुरगीं दिली तेंचे एकवटाक, केविन आनी शेरिल. शेरिल हिंगा येवंक पावना कित्याक तेजे फुडलें शिकप करता. तेज्या भुरग्यांक तेणें जाता ते भाशेन बरे भाशेन शिकयली. तेच भाशेन तेंकां बरी तत्वां दिली, बायबल वाचपाक, मिसाक वचपाक, पेले सेवाची मोगान सेवा करपाक. तेच भाशेन शेरिल आनी केविन आपल्या माय बायचो जाता तितलो अपुरबायेन मोग करतालो. ती जावन गेली UK तेंचे कामाक. पूण आपणाची फॅमिली, आपणाचे शेजाऱ्याक, समार्याक जावं इश्ट मित्रिणीक तेणी सांडूना. 25 वर्सां सेलिब्रेट करपाक ती आमची सांगात आयली. कित्याक तेंकां फॅमिलीचो, घरच्यांचो, शेज सामारांचो मोग आसलो. देखून आयच्या दिसा ती दोगांय मोगान एकवटान आमचे मोदें हो सिल्वर जुबल्यो करूंक येयली. देवान तेंचे शुभ आशिर्वादां घालूं आनी 25 वर्सांची 50 वर्सां जावन जेन्ना ती UK वयताय तेच तत्वां, तीच देवाची, सर्गीची बापाची तत्वां घेवन फुडें वचूं. तेंकां हांव आनी लांब तेंचे जिवितान तेंकां आवडेता आनी सदांच एक भाशेन एकामेकाच्या मोगान, पेल्याचे फॅमिलीचे मोगान घालता. हांव चड आनी चड देव बरें कर म्हणटा. म्हाका वेंचून काडली 2 उतरां तुमकां सांगपाक आनी सगळे तुमी लोकांनी हे 2 उतरां म्हजी बरी करून आयकली म्हूण हांव काळजान सान देव बरें करूं. वी करता. That was Selina Kalos giving a piece of advice to these 25 years single Jubilee couple. Well, the tradition has to go on, you know, for any weddings or some social functions. There is something like Saudi Chikanda. You like Saudi Chikanda? I can't hear this side. Yeah? Yes, well, we have a young lady amongst us who's come all the way from Rwanda. We really appreciate she had a time. She is the educator at Manavikas High School. She also is a catechist and she plays the choir. Well, I call upon none other than Mrs. Patricia Fernandez, all the way hailing from Rwanda. Over to her.